हाँ म्हणजे गोवा में दारू ज्यादा मिळता इसलिए आप लोग यहाँ आए बेतोडाचो रूम आसा आनी हो येवन हांगा न्हिदला ते फाल्यां जर कोणे कोणी आडयले हाणें मारून जर उडयले किंवा चोरी केली काम करने के लिए और सोने के लिए किधर इधर सोने का हाँ हाँ म्हणजे गोवा में दारू ज्यादा मिलता है इसलिए आप लोग यहाँ आए ये तो ठीक है, ये इधर सोने का जगह नहीं है ये बेतोडाचो रूम आसा आनी हो येवन हांगा न्हिदला ते फाल्यां जर कोणे कोणी आडयले हाणें मारून जर उडयले किंवा चोरी केली काम किधर करता है? रोकड़ा का मैं रोकड़ा का मैं अभी इधर क्यों सोया है? दारू भी है अपर कदंबा बस स्टँड अंडरपास हो नवो धाडीत केला इनॉग्रेशन इतलो बरो आनी इतलो बरो दिसता पूण काही 8 दीस पयलीं पळयत जाल्यार आमी केन्ना नागेशी वता सकयल किंवा पाडांतळी जाल्यार लोकांचे शेवरे थंय आशिल्ले दिश्टी पडले आमकां वतर पयलीं आमी काडिल्लो की हांगासर फुडें फुडें लोक येवन न्हिदतले म्हणून आनी तेंच घडलें आतां एग्जॅक्ट हांगा कितें आसा की हो बांदला कोणाक की त्या लोकांक बांदला काय कितें कांय कळना आतां पळयत जाल्यार त्या सायडीक 2 जाण न्हिदल्या सुशेगाद हांगाय न्हिदल्या हांगा न्हिदताले बाबा तुमी खंयच्यान आयल्या काय म्हणून ती म्हणटा की आमी आयल्या कर्नाटकाच्यान कोण आतां कामाक ऑफिसाची आनी तांचो मोबायल आनी पयशे चोरून गेले म्हण तिका हांगा न्हिदल्या काय आमी आनी कितें उलयता हें जर अशें आतां पळयल्यार त्या 5 जाण आसा हांगासर आनी 2 जाण त्या सायडीक न्हिदल्यात रातचे लोक न्हिदतात रातचे न्हिदता रातचे इतले आसता काय ना 20-25 लोक न्हिदतात ते बाबा खंयचे आयल्या लोक कित्याक आयल्या खंयसून आयल्या ही सरकारान किंवा आमच्या फोंडाचे PI जी आसा पोलीस किंवा आमचे बांगडोचे सरपंच हांच्यांनी इन्क्वायरी करपा जाय आनी खंय तरी लगाम दवरपा जाय कित्याक हाजेर जर लक्ष जर दवरिना जाल्यार फुडें आमचें गोंय खंय पावता आनी फोंडा खंय पावता तें सांगूं शकना फाल्यां हे लोक जागा आसा म्हण हांगा फळां बसून विकतले एकदां बस एक काडपाक तांकां मागीर डिफिकल्ट पूण खंय तरी म्हज्या हिशोबान फोंडा PIन पेट्रोलिंग करून हांचे इन्क्वायरी करची तांचे आधार कार्ड विचारपाचें खंयच्यान आयल्यात फाल्यां जातलें कितें खूब लोक आमचो गोंयकार नागेशी वता सगळ्यो पारणे रातची चोरयो वता बायलां वता किंवा फॅमिली वता जर तांच्यांनी जर हांगा हाडयले रातचे 10-12 सुमार गळ्यांतल्यो जर चेन जावं स्टॅचिंग करून जर व्हेले ताका जबाबदार कोण आनी कांय ना म्हणून जर मारले तांकां जिते जाल्यार हें अश्यो कितें वाडटल्यो तर ह्यो खंय तरी फुडें वाडपाक जायना सरकारान ज्या ताबडतोब हांचेर एक्शन घेवपाक जाय हांगा कोणाकूय न्हिदूंक दिवपाक येना एकदां न्हिदपाक दिलें की संख्या वाडत वता फाटीं 2 जाण आशिल्ले आज कावंट केल्यार आतां 10 आसात हांगासर जाण 6 आसा आनी थंय 4 आसा बरें तांकां विचारल्यार ते कांयच सांगिनात एकट्याक विचारलें तो बांदता आपली चादर बुशे बांदपाक चलपाक लागलो बाबा तुमी खंयच्यान आयल्यात रोहिंग्या बिहारच्यान आयल्या काय बांगलादेशान आयल्या कळना कित्याक आतां सद्या आमच्या हांगासर बांगलादेशाक पळयल्यार काय बरें केल्ल्यान वेवस्थीत चल्लेलें आसा ते लोक आतां हांगा येवन रावले काय कितें काय गोवा आमचो फुडलो बांगलादेश जावं शकता तर हाजेर मात्र विचार करपा जाय आनी गोंय जर सुरक्षीत दवरपा जाय जाल्यार आतां प्रत्येक नागरिकान आनी युवा युवती फुडें सरून ह्यो अश्यो ज्यो घडटा आनी जे लोक न्हिदता पळय हांकां आमी जागृत करचें पडटलें गोंयच्या युवकांनी आनी म्हजें रिक्वेस्ट आसा फोंडाचे PI बरी काम करतात तर तांच्यांनी रातचें पेट्रोलिंग करून तांकां हांगासर खंयच्यान तरी उडोवपाक खंय तरी चल सांगपाचें हो आमचो रिक्वेस्ट तुम्ही पळयतले हांगा कितलेशेच मायग्रंट्स हांगा हांच्यांनी हांगा लॉजिंग केल्लें आसा हें कायम स्वरुपीतून पडले चंद्रियो पांगरुणां सगळे घेवन आयले ते कर्नाटकाच्यान आयले म्हणटा ताका आमी मुलाखत घेतली आधार कार्ड म्हणटा आमचे कडेन ना एकटो म्हणटा आपूण बेतोड्या रावपी पूण म्हाका तें भाड्याकून तो हांगा आयलो दिसता म्हाका कित्याक हांगा हें चलतलें आतां हें बरें आमगेलें दुबय जाल्लें आसा ही सिटी आनी मेन म्हटल्यार आमच्या पोलिसाचें म्हाका दिसता हाचेर लक्ष ना जेन्ना तुमी रातची गस्त घालता तेन्ना तुमकां हें दिसना जाल्यार आमकां सामान्य मनशाक कित्याक दिसता हें हो प्रस्न आज पडटा की पंचायतीन हांगा लक्ष दिवपाक जाय जी आमची खंयची लागता ही पंचायत हांगा नागेशी बांदोडा त्या सरपंचानी हांगा लक्ष दिवपाक जाय जो पंच कन्सर्न आहा ताणें लक्ष दिवपाक जाय की हें कितें चल्लां हें कोण आनी हांगा कित्याक आसा हाची चवकशी करपाक जाय कारण तुमी वचत थंय आतां चोरयो जाता त्यो आयकतात आतां पावस सुरू जावपाचो आसा आनी पावसान अक्षरशः ह्यो चोरी जाता कित्याक व्हडलो पावस पडटा दाट पावस पडटा कोणाक कांय कळना आनी तेन्ना चोरी जाता म्हजी मागणी सरकारा कडेन आसा म्हजी मागणी फोंडा पुलिसा कडेन आसा की हांकां तांच्या घरा धाडचें हे जे कोण हांगाय न्हिदता आनी थंय हेवटेक ते आमचे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा पळय ताच्या अंडरपासा पर्यंत खूब जाण चंद्री पांगरोडे सगळे आयिल्ले आसा तर हे कोण आनी हेंचे हांगा कितें आसा ही चवकशी जावपाक जाय हेंचें व्हेरिफिकेशन जावपाकूच जाय तुमी सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन करता जाल्यार हेंचें कित्याक सोडलां
काय हे तुमचे फाल्यांचे मतदार ते म्हणजे बांगलादेशी काय कोण यांची चौकशी करात. हे रोहिंग्या काय बांगलादेशी म्हाका दिसता थंयच्यान बांगलादेशाक कितें जालां ते धांवल्यात ते हे हाची चौकशी करची अशी मागणी.